सुरुवातेक आम्ही गीत घेऊया A26। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा दबसतो आणि पवित्र आत्म्याचं एक कोट तुमचे सोबे असो मगाच्या बाबा बनिनो पासकाच्या खुशाल खायच्या काळांत आम्ही आसा सोबे आयकरांत आम्ही पावल्या जेजू आमच्या खातीर मेलो आणि पुनर्जीवन झालो आणि आपल्या शिशा ताणें गीत दिलो भरवंसो दिलो आणि जायती तांकां शिकोवन दिले उपरांत आमी फुडल्या आयतारा परब समारंभतल्या सरकार तो मनी सोडून गेलो पूण तांकां ओनार कशें ताणें सोडूंक ना पूण तांकां भासायलो पवित्र आत्मो म्हणटकच जेजू तांकां म्हणटा तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजो आज्ञा सांबाळटल्या तर ताणें तांकां आपलो मोग करूंक शिकयलो आपली आज्ञा तांकां शिकयल्यो आनी आज्ञा परमणे चलोवन तांकां आदार दिलो रायच्या दिसा आमी हो विशय मनांत दवरून हे दिसान आमी वांटो घेवया तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हज्या आज्ञा सांबाळटल्या खरेंच आमी जेजूचो मोग करता काय अशें जाल्यार जेजूचें उतर जेजूची आज्ञा आमी सांबाळटा ताच्या शिशांनी ताचो मोग केलो ताचें उतर आयकलें ताच्या आज्ञा सांबाळल्यो हेच पासत खुशालकायेन ते जिवंक पावलें तर आमकांय ह्या पासकाचे काळांत आदार दी कृपा दी म्हूण ह्या दिसा परितरांतल्यान मागल्या आनी आमी सगळीं देवा मुखार वचत आनी पातकी हे पासत आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया सभा पावटी देवाचे आज्ञा आमी पाळूंक ना ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक ना आनी हे पासत हांव ती खुशालकाय आमी भोगूंक पावंक ना हे वेळार भारतीय दिसान दूख धरून देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणी आमकां मागून घेवया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो भुरग्यां विचारून सांगता मनांत चिंतून कोणाक विचारून वायट जाता तेन्ना बरें स हांवें जायती पात्रां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरोबर अपराध हे पासत जिवन सदां सांगपाक बरें सगळ्याक देव दिवपाक आमी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं मुदत करात म्हणून प्रार्थना मागता सो पदवीदार दी आमची कागद करून आमची पात्रां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावप सर्वेश्वरा देवा सर्गी शाळा
आनंदान देवा तालियो पेटा।
दोर्याची ताने केली सुखी बात आणि मुळे उतरूत सुख्या पावळांनी ती कोलतोडी पावली. त्या पासत ताचेरूच आसू आमचो संतोष. आपले पोतवेन तो सदांकाळ राजवट चलयता. जबाब प्रितुमे वेगळ्या समय सुशान आनंदान देवा कार्य पेटा. देवाची भक्ती करतल्यानो सोबळी तुम्ही घेयात आणि ऐकात. म्हजे खातीर ताणें किदें केलां तें वर्णिता. म्हज्या मागण्याची देवान बेपरवा करूंक ना. आपलो मायेमोग म्हजे वेगळो पयस काडूंक ना. ताचें नांव गोड जावं. सबाब पृथ्वी वेगळ्या समेत मनशान आनंदान देवा कार्य पेटा. भाग्यवान पेत्रूचे पयले चिटी वेले वाच. प्रितीच्यान क्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भक्ती करात आनी तुमी बाळगितात त्या बरव्याशाचे कारण मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलो बायल आनी आदर माना आनी नितोल अंतस करना. हे भाशेन क्रिस्ता सोबे तुमचे जिवीत बरें जावनूय जी कोण तुमच्यो चाडयो करतात आपली सोगली बोगलाटा म्हूण समजून ती लोचेक सापडटली. आनी जोर ही देवाची खोशी वायट करून सोसचे परस बरें करून कोर्स दोग बोगल्यार अदीक बरें. कित्याक म्हणल्यार जेजू क्रिस्त सारको निरअपराधी आसलो. तरी आसतना आमकां देवा सरशी पावून तो एकेच फावटी पातकाक लागून मेलो. पातक्या खातीर मेलो. मनशा सोयबा पोरमणे ताचो जीव काडलो. पूण आत्म्या पोरमणे ताका नवो जीव मेळ्ळो. देवाचें उतर हे उद्गाराक उबी रावया. जेजू म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतले. सर्वेस वर तुमचे सवे आसू. जिवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू ना आपल्या शिशांक म्हणे तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्या आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ आसतलो तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखयना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो. हांव तुमकां अनंत कशें सोडचो ना पूण तुमचेशी येतलो आनीक थोडोच वेळ हांव आसा आनी संवसार म्हाका आनीक देखचो ना. पूण तुमी म्हाका देखतल्यात कित्याक हांव जिवो आसा आनी तुमी जिवे आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सोबे आसा आनी तुमी म्हजे सोबे आसात आनी हांव
तुमचे सवे आसा म्हण त्या दिसा तुमकां कळटलें। म्हजो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता ताचो मोग ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभत महानिये आमी जशे हांवें उडास केला सुरवातेक पास्काच्या काळान आमी आसा खुशालकायेचो काळ, कित्याक जेजू आमचे खातीर आयलो ह्या संवसारांत आमची सोदवण करूंक, आमकां बोगसूंक, आमकां नवें जिवीत दिवन आमकां बापा सरशीं व्हरूंक। तर जेजू मेलो आनी पुनो जिवन जालो हे सव्या पास्काच्या आयतारान आमी आसा। फुडल्या आयतारांत धबाज्यान जेजू सरकार सोडूंक येता, चाळीस दिसांनी ही परब आमी समरपतल्या, आनी त्या उपरांत मागीर जेजू पवित्रत्व पाठयता आपल्या शिसाचेर आंकवार मदेचे पवित्रत्व्याची परब धबाची परब आमी समरपतल्या। तर ह्या काळांत जेन्ना आमी आसा एकुशालकायच्या काळांत सव्या आयतारांत आमी नियाळ करून आमी वावरुया। तर हो नियाळ करतना म्हाका उगडास येता एका नित्तीस जाल्ले लग्न जाल्ल्या जोडप्याचो। एक भुरगो गरीबूच भुरगो तो विचून काडटा एक चली जी आसली अनाथ आश्रमांत तिका विचून काडटा तिचे सोडशी लग्न जावपाक, आनी थंय गरीब आनी तें गरीबूच म्हणटकूच सादेपणान तांचें लग्न जाता, खुशालकायेन तीं लग्न जातात। आनी ह्या लग्नांत लग्नाची समरंभणी जाल्या उपरांत हो भुरगो वावुरता एक आपल्याक सिर्वीस सोदूंक, आनी ताका परदेसाक ताका तशी एक सिर्वीस मेळटा। तर तोय खुशाल जाता आनी ताची ही नवीच लग्न जाल्ली पोतीनूय खुशाल जाता, कित्याक गरीब न्ही आमच्या तांच्या गौरवाचो देखभाल जावंक जाय, परामर्स जावंक जाय, हे पासून ती सिर्वीस मेळटा ताका भायर वचून। पूण दुसऱ्या वादान ह्या गोरखांनी ताच्या दुखूय भोगतात, कित्याक पयले सुवातेर एक अनाथ आश्रमांतलें भुरगें तें, आनी आतां ताच्या घरांत जेन्ना तें हें लग्न जाता तेन्ना आनी हो आपलो पोती पयस पयसुल्ल्या गांवांत परदेसांत येतलो तेन्ना भितरल्या भितर ताका दूख कशी भोगता। हांव एकलेंच उरतलें, एकसुरे कशें जातलें, रडूंक तें लागता। आनी तेन्ना ताचो पोती ताका सजमायता आनी म्हणटा, भियेनाका, तुका हांव एकसुरें मनांत कशें सोडून वचना। पयले पयले सुवातेर म्हजी माय आसा घरांत, ताचे सवें बरे भाशेन तूं जिये तिचे सवें, मोगान तिका लेख तुजी चावय कशी, आनी म्हजी माय हांव जाणा मोगा हाडकी तुजो सांबाळ करतली, बरे भाशेन एकामेका सवें तुमी चलात। इतलेंच न्हय, म्हजी भयण आसा लग्न जाल्ली आसा ती दुसऱ्या गांवांत आसा, तूं जाणाय तुका आयज ती एकली सोडची ना, केन्ना केन्ना ती येतली तुजे सोडचे रावंक, तुजे सांगाताक रावंक, तुजे सांगाताक वेट सारूंक, मोगान जिवंक आनी तुका आदार दिवंक, म्हणटकूच तूं भिये नाका। हांव तुका एकलें सोडिना, हे म्हज्या आवयच्या हातांत घालता, म्हजे भयणीचोय सांगात तुका आसतलो, म्हणटकूच तूं भिये नाका। तितलेंच न्हय, जेन्ना हांव परदेसांत येतलो तेन्ना हांव वावुरतलो तुकाय थंयसर व्हरूंक, थोड्याशा दिसांनी येतलो तेन्ना तुका विजा मेळतली, हांव वावुरतलो आनी तुकाय म्हजे सांगाताक हांव व्हरतलो, म्हणटकूच खुशाल राव। ह्यो म्हज्यो थोड्योश्यो सुचना, ही थोड्योश्यो म्हजी तुका आज्ञा कशी, हितूर तूं पाडशी आनी म्हजें उतर तूं सांबाळशी, हांव तुका बसायता, तूं सदांच खुशाल आसतलें। आनी हो भुजवणेचो भुजवण ताका दिवन थोडी उतरां सांगत तो मागीर परदेसांत वेता, आनी येताना ही पोतिनी ताका बसायता, वय हांव तुजे उतरां परमणें चलतलीं, हांव तुजो मोग करता देखून हें उतर तुजें हांव सांबाळटलें, तुजें मांय भुरगें आतां म्हजी जाल्ली माय
सासमाई कशी न्हय पण म्हजी समाय कशी हांव तुजी परमस करतलें आनी तुजे भयणी सांगाताक हांव मोगान शियेतलें आनी ह्या घराब्यांत तशेंच शेजाऱ्या साबऱ्या सभेंत हांव एकामेकाचे मोगान एकवटान शियेतलें हे भाशेन ती भासयता. आनी हे भाशेन हीं वर्सां हें वरस दोन वर्सां वेतात आनी तिगे हीं वर्सां वेतात तेन्ना खरेंच ही ह्याची पतीन हेच भाशेन जीव व्हांवता जे आपले मास्तरी आपल्या घरकाराक ते भाशेन हे मायक आपली मायक कशी वागयता तिचो मोग करता तिचो बरो परमस करता आनी हे भाशेन ही दोगांय धुवां आनी आवय कशी एकामेकाच्या मोगान शी येतात आनी ही घोवाची मायी भयणी तांच्या घराब्यान येवन हे भाशेन थोडोसो वेळ साडटा जायते फावटी आनी हे भाशेन खुशाल ते आसतात. दोन वर्सां जाल्या उपरांत हो घोव परतून येता आनी तेन्ना म्हणटा कशी तूं आसलें म्हजे मोगाचे घरकांनी आनी ती म्हणटा हांव खुशाल आसलें जरी तर तूं आस पळय पोड्डेसान तूं म्हजी खबर घेतालो फोन करतालोय पूण आनी तरी आसतना ह्या घराब्यान तुजी आवय आसली तुजें उतर हांवें सांबाळलें हें पासत खुशालकायेन हांव जियेलें तुजो हांवें मोग केला देखून तुजी उतरां प्रमाणे हांवें चरली देखून म्हज्या जिवितांत वयर सकल जालें दूख कोतायली खरी पूण ती दूख म्हाका घमडीच ना कित्याक हांव हे भाशेन मोगान शियेलीं तुजें उतर सांबाळलें माय सांगा ताका बरे भाशेन मोगान शियेलीं आनी हांव दोन वर्सां खंयच्यान गेली ते म्हाका घमडीच ना आनी ताका म्हणटा खरेंच तुका शाबासकी पळय हांवें तुका आतां विचारल्या आमी वेतना दोगांय बरोबर वेतले हांव आनी थंयसर हांव तुका व्हरतलो आनी आमी थंयसर सांगाताक शियेतले मोगाच्या बाबा भयणी हांव फुडल्या आयतारा आमी समोर म्हणटले हांव जेजूची सरकार चडण्याची परब जेजू सरकार चडपाचो आसलो वेचो आसलो तेन्ना ताचे शिशूय वयर सकल जातात तांकांय तांचेरी भिरांत येता आखांतूय येता पूण जेजू तांकां भासायता हांव तुमकां सोडून वेतां खरो पूण वनात कशें सोडून तुमकां वेचना हांव येता तुमकां स्वार्थ तयार करूंक वेता हांव येता तुमच्या बऱ्या खातीर वेता हांव बाबा लागीं मागतलो तुमकां पयत रत्न हांव दितलो तर म्हजो तुमी मोग करशात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा तुमी सांबाळटल्यात म्हज्या उतरां प्रमाणे तुमी चलतल्यात आनी म्हज्या उतरां प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार होच हीच खुशालकाय सदांच तुमच्या सांगाताक आसतली ही जेजूची भासावणी तांकां तांच्या शिशांक बरे भाशेन ते शियेले मोगाच्या बाबा भयणीनो पयले वाचपान आमी आयकला दोनपुताच्या इतिहासान हे भाशेन जेजूची बरी खबर परगट करीत ते वेतात आनी फिलीप सामाऱ्याच्या गांवान ही बरी खबर परगट करता सामाऱ्याचे मनीस फिलिपाचे ही बरी खबर मानून घेता जेजूची खबर फिलिपाक परगटलेली मानून घेतात ती हे देवाचें उतर मानून घेतात आनी हे पासत आमी पळयता तांचे मदीं खुशालकाय वचता जायते मेडे ओके भोप मारून पयस वेतात ते संकश्टांतले सुट्टात तांकां नवें जिवीत मेळटा एके भाशेन खुशालकाय तांकां मेळटा कित्या पासत जालें कित्याक फिलिपान देवाचें उतर तांकां परगटलें ताणें तें मानून घेतलें आनी हे उतरां पोरमणे ते जियेले हेच पासत मागीर हो फिलीप पेद्रूक आनी जॉवाक ह्या दुर्मदूतांक पाठयता आनी थंयसर ते तांचेर हात दवरून तांचेर पयत रत्न मागतात भविश्वनाक घेतात आनी अदीक पयत रत्न्यान ते घोट जातात पोल व्हड जातात हे भाशेन देवाचें उतर ताणें आयकलें देखून तांच्या जिवितांत ही खुशालकाय ते भोगूंक पावले मोगाच्या बाबा भयणीनो दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता हांव पेद्रूक हो संदेश दिता कसलो संदेश दिता तर बरें करून तुमी सोंसच्यात जाल्यार तुमकां अदीक फायद्याचें वायट करून सोंसचें पडटाच वायट करून सोंसचें परस बरें करून सोंसल्यार अदीक बरें जेजून आमचे फसत आपलो जीव दिलो बरें करूनय ताणें सोंसचें पडलें ताका पूण आमकां चडोवपाक आमकां सासणीक जिवीत दिवपाक ताणें सोंसलें बरें आसूं बरें करूनय ताणें सोंसलें म्हणटकूच बरें करूनय तुमी सोंसच्यात जाल्यार तुमकां अदीक फायद्याचें आनी अदीक बरें तुमकां मेळटलें पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी ह्या संवसारांत आसतना बरें करून वावरया वायट जिवीत पयस करून वावरया दुबावरेन वायट केल्यार वायटाचो परिणाम मेळटा आमी संवसारांत पळयता कितले जाणां वायट करून शियेतात नागयतात फटयतात दुसऱ्यांक दूख दितात आनी हे आपल्या वायटाचे परिणामूय ते भोगतात आनी वायट पडटा ताका एके भाशेन परिणाम भोगचो पडटा पूण जायते पावटी बरें करूनय सोंसतात आनी आमी चिंतता जायते पावटी आमी कित्याक सोंसता काय आमी कितलें बरें केलां पूण
जेन्ना आमी सोंसता ते आमचेच बरें पासून दुसऱ्यांचे बऱ्या पासून जेजून बरें केलें पूण ताणें सोंसलें कश्ट म्हणून ताका पडलें पूण आमचे पासून ताणें सोंसलें स्वर्गार पुनर्जिवंत जालो आनी आमकांय हेंच पुनर्जिवितान ताणें वांटो दिला तर जेन्ना आमी बरें करून दुसऱ्या पासून सोंसता तेन्ना असोच आमकां जाय तो फायदो जातलो आनी बरेंपण आमकां मेळटलें तर आमी बरें करून सोसूंक वावरुया एकामेकां पासून सोसूंक वावरुया आमचेच पासत आमी सोसूंक वावरुया आयज ह्या संवसारांत कितले कश्ट आयिल्ले आसात कितले व्हडबडे सोंसतात लोक तर आमी तांकां आदार दिवन वावरुया जेजूची आज्ञा ती तसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात आनी ही आज्ञा दर आमी पाळली जेजूची जाल्यार आमी ताच्या मोगान रावतल्यात तर मागीर येवन जुजेवास आमी जाणा तो श्रीलंका केलो थंयसरूय कितले कश्ट व्हडवडे लोक सोंसतालो बसकाची पिडा पडली तेन्ना बऱ्यान तांचे सांगाताक तो रावलो तांचे गाय पुसले तांचे किडे काडले तांकां पेज दिली मेरेल्यांक आपल्याच्या हातीन फोन मारून ताका मातयेक लायले बरें मरोन ताका दिवन तो वावरलो हे भशेन बरें पासत ताणें सोंसले आयज ताका सर्गीचो मुकूट फावो जालो आमच्या गोंयचो आस्कारी तो हे भाशेन आनी आमकां एक देख दितलो भाग्यवत तो ताची आमी देख घेवया जेजूची आज्ञा ताणें पाळली आयज ह्या काळांत आमकांय जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटल्यो जायत्यो आमकां उपाय मेळटले संवसारांत बरें करून कितले जाणां आजुनूय कश्टावतात कितले जाणांक आजुनूय जावं आमी पयसुल्ल्या गांवतले ते तांकां जाणटी मनशां आसात पयस वस्तुल्यो आसात आदार नासलेली मनशां आसात आमी आमकांच सुणें करून दुसऱ्या दुसऱ्यांचे गरजे खातीर पावया दुसरो दुखेक सपोर्टा तेन्ना हेंच्यानी आमी जाणां कितली जाणां बरी पिडेंत आसतात बरी मळोन मेळटात बरी फावो ते भाशेन तांकां मीस मेळना वो मरोन मेळना तांकांय तांचे पासत मागून तांकांय आमचो सांगात दिवन तांकांय भुजवण दिवन घडये एक सुरी आसात तांकां एक धाकटलो फोग तर करून एकामेकाची खबर घेवन हे भाशेन जेजूच्या आज्ञा आमी पाडूंक वावरुया तर आमकां जेजून जायते सोयेक दिल्यात हे सोयेक आमी हेंच्यानी आमचेच कश्टान आमी वांटो घेतना दुसऱ्यांचेय कश्टान वांटो घेवन तांचे पासत मागप आमचे सॅक्रिफीस तांचे पासत भेटप आनी हे भाशेन ही जेजूची आज्ञा मोगाची आज्ञा पाडप आनी हे भाशेन ताचो खरेंच आमी मोग उरता म्हणून आमी दाखोवप ताणें आमकां तो आमकां वनांत सोडचो ना आनी सोडूंक ना ताणें आमकां पयत रत्न भासायला होच पयत ताणें पयत रत्न ताणें आमकां दिला आमच्या भावतिस्माचे उदेशी हो पयत रत्न आमी घेतला तर बरें करून पावया संवसारांत शांती हाडून पावया हिची नितीचे प्रमाणीक स्वताचे मनीस जावया आनी हे भाशेन जेजूची आज्ञा आमी पाडून ताच्या मोगान रावन ताणें हाडलेली खुशालकाय आमी भोगूंक पावप आमकां फावो जाव म्हणून मागुया तर हेच मिसांत आमची अस्पताय आमी देवा मुखार घालून सगळें थांडण्याचे जैत करून जेजूची आज्ञा पाडून ताची उतरां परमणें सोडून ताणें दिल्ली भासायलेली खुशालकाय आमकां फावो जाव हे मिसांत आमी पाळू देवाचें उतर आमी आयकलां ताचेर आमी नियाळ केला तर आतां आमचो भावार्थ आमी विचारून सगळीं बरोबर म्हणुया सन्मान देवा ताका खुर्साद चडलो तो मेलो आनी ताका निधी दिलो तो मेळ्या मध्ये घेवलो दुसरे दिसा हांच्या जिवन जालो सरकार चडलो सोदपतीदार थंय धान शिगण्याची मोदी सभी करून येतलो सत्मानता पवित्रातल्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकटाक खातकांचे भक्तणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन तेच भावार्थाक आमचे घरचो आमची मागणी पवित्र सभेची मागणी आमी देवा मुखार खालती कांय उभार फिलीप पोरमोडटालो तो संदेश पोरचेर एका मनान मानून घेतलो आमच्या धर्माच्या फुडारी पोरगोट्टात तो देवाचो मोगाचो संदेश पोरचेर मानून घेवन त्या पोरमोणें चलून तांकां बापाचो आदार मागुया वायट करून सोदचे परस बरें करून पोस दोग भोगल्यार अदीक बरें आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी आमचे आपले बरेपण न्हय पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर सगळे तरेचो कोर्स दोग
सोसोक्तोयार आसून तांकां बापाची कृपा मागुया. म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तींच म्हजो मोग कोत्तात. आमी सगळ्यांनी जेजूची आज्ञा घेतल्यात त्यो सदांच पाळून आनी हे पोरी आमी देवाचो मोग करतात म्हूण दाखोवन आमकां देवाची कृपा मागुया. म्हजी वळख दितलो. आमकां सगळ्यांक जेजूची वळख आसा खरी, पूण ती दुसऱ्यांक दिवन आयज म्हाका जेजूचो उलो, हो जेजूचो उलो मोगान स्विकारून ताची वळख मोगाच्या कोन्यांतल्यान दुसऱ्यांक दिवन आमकां देवाचो आदार मागुया. भोमोगाड बापा, ही थोडीशी मागणी तुज्या मुखार आमी पावडटात, विश्वासान दवरल्यात. तुजो पुताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय, ताची उतरां आयकून ताची आज्ञा सांबाळून हे भाशेन तुवें आमकां दिल्ल्या आत्म्या परमाणें चलोवंक आनी तुवें भासारी खुशालकाय आमकां पावसा आमकां आदार पावो कर. विश्वासान आमी मागता कोरोना व्हायरस संस्थल्या पासून मरून गेल्ल्यांक सासणाची संवस्थाय हें दुयेंस संस्थल्यांक वटाय भोंवड ताच्या कडच्यान बुजवोन आदार आनी आमी सगळ्यांनी भावार्थान आमचो भावार्थ सोडिनासतना निराश जायनासतना अब्रामा भाशेन तुजेरूच आमचो सगळो भावार्थ धरून आनी एक दीस आमी सगळ्या वायटाचेर सैतिवंत जावन आमकां दीस करपाची एस क्रिस्त आमच्या सोनिया वरवीं. ताना तयार केला आनी गीत घेवया C50. म्हज्या बाबा भयणो, म्हज्याने तुमचें बलिदान सद पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. कोणवाड्या बापा, आमच्या पातकाक लागून निरपराधी पूत तुजो आमा अपराध्या पासत कुस्सार मेलो, पूण आमकां आपल्या आत्म्यान बरोवन तुज्या बापाक बरोवन तो आपणूच पौन रत्न्यान बरोवन पुनर्जीवन जालो. ताच्या मरण आनी पुनर्जीवन पण समरंभून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तूं स्विकार कर आनी ताचे भुरगीं पाकांतली आमकां सुटोवन तुजे शी ओडून व्हर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वे स्मरण तुमचे सोबे आसून आमची कारसा उभारुया. सर्वे स्वरा आमच्या देवा बिनवासोया. सर्वे स्वरा पवित्र बापा, सर्व काणी आमी तुका वाखाणूंक फावो
हो कायदो रितीचो आणि आमच्या फायद्याचो पण अधिक करून या उत्तम काळात तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाकांनी वाढत्या दबाच्या नमित करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पाकांचो लांब युग सोंपलो इबाडलेलो संसार नवो जालो आणि मनीस परत सुपुर्नाय पावलो देखून पास्कांच्या सदसाच्या नादार उलासता सोपलो संसार आणि सोर्गीचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार बाबा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र ज्ञान काढून हिंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊ ती आमकां आमच्या सुल्या जेजू ख्रिस्ताची खूण आणि रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसूम वेचे आमी ताणें उंडो घेतलो कठीण पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुझी तेच परी जेवण जातच ताणे काल सांगितली तुका नव्यान बीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेज घेयात आनी आमचें येयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पाकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेज मनशां पासत देवा रावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही उगडास भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सुरवणीची काळज तुका समोर दिता तुजे मुखार येवन आणि तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतल्या आमा समेजता पवित्रज्ञा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराक आख्खे पृथ्वीचेर दिसता आसलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रान्सीस आमच्या भागवत बापाक फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापाक आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन जिवनपणाचो गर्व सदरण मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकृत कर तांकांनी तुजे इश्टागतीक मेलेल्यांक समेजता तुजे परसरी तुमकां मळ पळयत फावो कर आमा समेजतांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती भागवत जुजे तिचो पती भाग्यवन धरमदूता भाग्यवन जुजेवास आणि सर्व ताणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वाटली म्हणजे सांगाताक तुजी महिमा गावून आमकां पावो कर येसू ख्रिस्ता तुज्या कृता दवरली
या जेजू वोरनी या जेजू सागादा या जेजू धाय पवित्रज्ञांच्या एकपणान सर्वोदयदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आत्म आपलो पूर्ण मास आयला आपली आज्ञा पाळीत जाल्यार ताच्या मोगान रावतल्या म्हणून आमकां शिकयता तूं सदांच ताच्या आज्ञा पाळून ताच्या मोगान राव आनी ताचे कुरपेन जीवन आमकां जाण्यार जाता खातीर सगळ्या धाडण्याचे चड पुरोवन आमकां शिकय आनी भोंवडपी म्हण ताणें शिकयलें प्रार्थन दिव्यो म्हण आमी म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जाव तुजें राज सांगता तुजी कशी सदां जाता तशी संसारांत जाव आमचो दिसपटो गिराज आज दमकली आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची बागकां भोगस आनी आमकां कांय पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दिवा सर्वेश्वराक सर्व वायटांतली आमकां दिवा दया करून ह्या जिवितांत समज कांय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्व मंडळांत जेजू क्रिस्ताचे येण्या आमी बरवशान वापरता तर आमकां तुजे उदार तातूंतली सर पात्रांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोनिया जेजू क्रिस्ता तुमी तुमच्या धर्म दुतान म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुमच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर इश्क घाल आनी तुजे कशे पद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोनियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकांक मागीर मोगान शांती दिवं देवाचे शेजारी संसाराचे पाप काडटले आमची काबूल कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काबूल कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काडटले आमची शांती वस्त जेजू आपल्या शिस्तान केन्नाच अनाथ सांगचो ना पूण तांकां आपलो मूळ रत्न पाठयतलो आनी तोच तांकां शिकोवन दितलो जो म्हजी आज्ञा पाळटा तो म्हजो मोग करता हेंच ताणें आपल्या शिस्तांक शिकयलें आनी ते प्रमाणे ते चल्ले येदवाची छडी संवसाराचे पाप काडटा ती छडेच्या जेवणान आपयल्या सुबागी क्रिस्त प्रसादान आमकां जेजू शोक मेळोन म्हणटच आत्मीक वाटेन जेजू आमच्या काळजांत योकार दिवया हें आत्मीक पुण्यवाचें मागणें आमी सगळीं बरोबर म्हणया मोगळा जेजू तूं भोव कोवी संस्कारांत हाजी आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू म्हूण हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या वतीन येवंक आशिल्ल्या हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत येवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेक तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका देंगयता आनी आखोच तुका देंगवता तुजे कडसून केदीच वेगळो जावन म्हाका दिवं नाका I'm so
प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या मोगाळ बापा जेजूचो आमी खरो मोग करून जाल्यार हजाज्ञा आमी पाळटल्या आनी तेन्ना तुंय आमचो मोग करतलोय आनी आपुणूच मोगान आपली ओळख आमकां दितलोय म्हूण जेजू आमकां स्पश्ट सांगला. तर ताच्या आत्म्या मोगान पाडून आनी अशें ताच्यो भासावण्यो जोडून घेवन तुज्या पवित्र आत्म्यान आमची काळजां भर म्हूण आमी बरमश्यान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी म्हज्या बाबा पडिल्लो. ह्या दुखेश काळान एके भाशेन आमी आसा जेन्ना आपलो लोक संवसाराचो लोक हे पिडे खातीर संस्था जायते जाणां एक पिडेक बळी पडल्या कोरोना व्हायरस. मागुया आमची मागणी आमी चालू दवरुया सगळ्या संस्थेल्यान देवाची कृपा दिवन जी आजुनी घडी घरा पावूंक ना जी घडी आजुनी तांकां फावो ते भाशेन जेवण खाण मेळो ना वो घडी जायती संपुश्टाय काडटात कोणश्टाय काडटात देवान तांकां रातांक आनी सांबाळप जी मरून गेल्यान तांकां शासनाची सवजकाय जी संस्था पिडेन ताका बळ तांच्या कुटुंबाक आदार दाखोवया. आमचे त्याग आमचे सॅक्रिफायस आमी घेतोया. आमच्या सरकारी वडिलां पासत जे जायते भावतात तांच्या पासत आमी मागोया. आमच्या भविश्यातचे वडिलांचे पासत आमी मागोया. आमचे सगळे भाव भयणां पासत आमी मागोया. आणि जरी तर ह्या काळात विस्तार भावते भाशेन आमकां वाटो घेवन बरे मेळना विकोचे घेवन पूण तरी आसतना आमी घरा रावप आमचे कुटुंब एक मुडामी पवीस सभा खुशी आमी वांटो घेता टिवीचेर येता त्या दिसान आमी वांटो घेता. तर आमी तुमचे पासत मागता तुमचो उदास करता आनी अजुनी पावटेन हो कमी जावं तुमी घेतात तर तो जेजू तुमकां बळ दिवं तशें भाशेन जेजून आमकां सांगलां हांव दाखय तुमी म्हजे फाटें जो कोण म्हाका चिटकोन रावता तो बरी पडांत तुमी पावता तो केन्नाच सुखना. तेच भाशेन तुमची मागणी चालू दवरची जावं तेसाचे मागणें कुटुंबीक मागणें टिवीचेर येता त्या दिसान भक्तीपणी भावार्थान वांटो घेवन अजुनी कमिलान वांटो घेवन आनी हे भाशेन तो जेजू आमकां जाणें कित्याक बळ दिवचें आमी हें इस्पिटेल जावन तेन्ना सगळ्यांत सगळ्यास करून आमी सगळ्यां पासून तुमचे पासत मागता तुमचो उगडास करता आनी तुमकां आमी देवाक उबारता. तर तेंच मनान दवरून आतां आमी आशिर्वाद तुमकां सगळ्यांक दिता. सर वेस्ट तुमचे सोबे आसूं पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या कृष्णाचे शांती आनी मोगा तुमकां धाडटा. कोरोना व्हायरसा पासत मागणे सर पदवीदारा आनी काकुसारा देवा तुजे आख्य रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आमची सुरू जाल्ली टॅस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवन हे पिडेक लागून धकधकतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सर्शीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यार्थ्यांक एक गुणाधीक वासून बेगीनूच सोदून काडप आदार दिवन तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या भुरगीं आमी शेवटाक आमी घेवया.